वर्साची जी जात्रा आसा ती सुरवातेक ऑब्वियसली बरें मॅनेजमेंट आसा, बरें मॅनेज केला. आतां मेरेन तर सगळें बरें मॅनेज केला व तळयेर सुद्दां सगळे कडेन बरें मॅनेज केला. फक्त म्हणजे कशें आसा, एक धोंड म्हणून एक इतलो वेळ उबो उरप म्हणजे एक धोंडा खातीर, एक मनशा खातीर इनकन्विनियंट आसा. ताजेर तर कितें काम करपाक शकता, कारण आतां तो आतां सायडीक बसला थंय. जर तर इतलो वेळ खबर आसलो की इतलो धोंड तर लायनीक रावला, जाल्यार थंय खंय तरी एका धोंडाक खंय तरी बसपाक मेळचें. कारण दिसभर जेन्ना धोंड एक दीस हांगा येता आनी दिसभर तो चलत रावता, नाचपाक वयता, हे तो तेजे पाय चालूच आसता. सो कितें तरी तांच्या खातीर तो तर कितें हें जालें, ताजें कितें सोल्युशन मेळ्ळें जाल्यार बरें जातलें अशें म्हाका तरी दिसता. तळयेर वता न्हांवपाक तुमी खूब बरें खूब बरें सिस्टम आसा, खूब बरो सिस्टम सिस्टम जावपाक जाय. आनी जाऊ दे वर्षाचो असो सिस्टम गोवा पुलिसान खूब बरें केला, बरो साथ दिता. तशेंच तुमकां ती कार्डां बीन दिल्ली अजून कार्डा मेळना, बट एज पर दीस प्रोसिजर कार्डांची गरज ना, कित्याक सगळें सिस्टमॅटीक चल्लां. दोळ्यांनी आपली काळजी घेतली आसा, प्लस पुलिसांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटीज आमची प्रॉपर घेतली आसा. सगळो स्मूथ स्ट्रक्चर चल्लेलो आसा, तो बरें आसा. मातसो लेट जातलो, आजचो बरो लेट जातले, बेस्ट जातले. सकाळच्यान कशें आहा वातावरण, म्हणल्यार सकाळच्यान तुमी आमी सांजे येयले तशें आमकां देवाक बीन वर्सां फुलां घालून जशी गर्दी जाताली पळय, डॅशिंग जाताली पळय, ते खूब कमी जालें. सामको स्मूथ फ्लो, एक 5 मिनटां भितर देवाक वचून फुलां घालून तूं भायर सरूंक शकता. ह्या फावटी शॉपां बीन सायडीन नाशिल्ली. हय, शॉपां नासली, सो अंदू देवा सुद्दां पावपाक जेन्ना अमकां कडेन पळय तेन्ना कम्फर्टेबल नाचपाक मेळ्ळें, स्मूथ नाचपाक मेळ्ळें. पोरूं कितें जातालें, किड्डा जालें, देवाकूय नाचोंक मेळनासलें, आमकांय नाचोंक नासलें, बट ह्या वर्सा स्मूथ एका मनशाक सुशेगाद बिंदास नाचोंक गावतालें. तुम्ही पळोवंक शकता एक प्रॉपर लायनीन दोणांक न्हांवपाक धाडटा आनी सगळे एक डिसिप्लिनान चल्ला प्रॉपरली. तर आतां देवीची पालखी भायर येवपाक आसा आनी तुमी जशें की पळोवंक शकतात की पोलिसांची टोटली मॅनेजमेंट हांगासर आसा. चड गर्दी क्रावड जावंक जायना म्हणून पोलिसांची डिप्लॉयमेंट हांगासर केल्लेली आसा. पोरू आमी हेच टायमार जात्रेक गेल्ले, सगळे तेन्नाच्यान मॅनेजमेंट बीन काय सारकें नासलें अशें म्हणटकच आसलें तशें, मात इतकी गर्दी जाताली तेन्ना. आनी ह्या वर्सा जर कंपेर केलें पोरच्याकून जाल्यार मातसो चडच बरें दिसता. म्हणजे अशें पोलीस बीन स्टाफ बीन बरो आहा, शिरगांवकारांनी चडच हेल्प केल्या कशें दिसता. गर्दी बीन तशी कांय ना, मात आसा, मात सगळें कंट्रोलान आहा अशें मनाच्यान अशें बरें दिसता. चलोंक तरी मेन म्हटल्यार चलोंक मनशाक फाटल्या फाटी गावनासलें. तसो तो आतां अपघात बीन जाले फाटल्या फाटी, ते मातसो अनएक्सपेक्टेड सगळें. आनी ह्या वर्सा जर तेंच्यांनी अशें सगळें केल्लें बरें दिसता अशें सारकें मनाच्यान. बसपाची बीन कितें तरी अशी हय, वेवस्था जाव म्हणजे एटलिस्ट खंय तरी दिसची. कारण खंय तरी आतां चलता तेन्ना ओके, काय इश्यू ना, पूण खंय तरी एक वेळ आतां आमी जवळ जवळ एका जाग्यार 1 ते 1.5 वर भरले. आमी स्वता रस्त्यार बसले, बाकीचे जर थंय हे आशिल्ले कंपाऊंड आसले थोडे ताजेर बसले. तेजेर कितें तरी हें जावप गरजेचें आसा. तुम्ही पळोवंक शकतात जी शॉप्सां हांगासर लागताली ती सगळी शॉप्सां हे वर्साक हाडला तेंच्यांनी, तेंकां अलाव करूंक ना. त्यामुळे रस्तो जो आहा तो मोकळो गावता आनी क्रावड तितलो कंजस्ट जायना. तुम्ही पळोवंक शकतात लोक एकदम फ्रीली सगळे वयतात. तर आमी आयज आसात शिरगांवच्या जात्रेक. देवी लयराईची जी जात्रा दर वर्सा जाता त्या जात्रेक आसात आनी हे फावटचे जे मॅनेजमेंट आहा ते टॉप क्लास आहा अशें म्हणू शकता. कित्याक एक प्रॉपर मॅनेजमेंट म्हणल्यार एक क्रावड मॅनेजमेंट जे केला ते प्रॉपर केला तेंच्यांनी. म्हणल्यार जे स्टार्टिंगच्यानूच तुमी पळयत जाल्यार एक तुमकां पार्किंगे कडेन रस्तो दाखोवपाक सुद्दां ट्राफीक पुलीस डिप्लॉय केला आनी तशेंच एक प्रॉपर पार्किंग हे केला तेंच्यांनी आनी पार्किंगेची वेवस्था एक बरी आहा तेंची. तशेंच एक तुमी देवळाक जर दर्शन घेवपाक वयता जाल्यार तुमचे एक प्रॉपर रांग आहा एक ती. आनी तशेंच जर बाकीचे जर तुमी रस्त्या वयले पळयत जाल्यार ते जे रस्ते आसात थंयसर जे पयलीं दुकानां आसलीं
ती शॉप्सां आनी स्टॉल्स बीन हे फावट तेंच्यांनी अलाव करूंक ना. त्या खातीर जो जागो आहा तो खूब आहा आनी मनशांक चलपाक आनी मातशें वावरपाक बरो स्पेस गावता. आनी तशेंच जर पळोवंक गेले जाल्यार जे पयलीं जे शॉप्स आसले तेच्या खातीर खूब क्रावड जातालो आनी तो क्रावड एकदम लायक खूब जाणांक आवडनासलो. मात हे फावटचे जे तेंच्यांनी जी आयडिया केला शॉप्स हे करपाची ती खूब जाणांक आवडला आनी खूब जाण त्या बाबतीन एक पॉझिटिव्ह आसा. धोणांक सुद्दां तळयेर सुद्दां वयताना प्रॉपर लायनीन धाडटा आनी परत होमखणा कडेन सुद्दां वयताना तेंकां प्रॉपर एक लायनीनूच धाडटा. जात्रेक जो इन्सिडंट जाल्लो तसो इन्सिडंट परत जावपाक नाका म्हणून ही प्रॉपर एक मॅनेजमेंट केला तेंच्यांनी. अशाच अपडेट्स खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोएम. The voice for Koi.